Hi friends, I'm Antush Praganza. Let us talk politics today. आता पोंडा तुम्ही जाणा न्हू आमचो बाबा रवी नाईक इज नो मोर आणि त्याचो पोस्ट आता वॅकेंट पडला. आणि रवी नाईक सो फार आय नो हिम इज अ व्हेरी नायस पर्सन, डावन टू अर्थ पर्सन, केन्ना मोठेपण करपी न्हू, डावन टू अर्थ पर्सन आणि बरो मनीस. आणि तो पळय जेन्ना चीफ मिनिस्टर आहलो न्हू तेन्ना तेणे इतल्या बरें एडमिनिस्ट्रेशन चलयलें, खंयच्या चीफ मिनिस्टरान चलोवंक ना इतल्या बरें. तो व्हडलो वर्शी क्वॉलिफायड न्हू, पूण तेणे बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन चलयलें. सगळ्या चीफ मिनिस्टरांच्यान बरें. कित्याक तेणे सगळी पयली सद्या गुंडागिरी काबार केली. तुमी जाणा न्ही, गुंडा सारके भिताले तेका. आणि जरी कोणी गुंडागिरी केली जाल्यार रोखडेच लायले तेका काफे पजान उडयलो भितर. देखून तेणें पयली गुंडागिरी काबार केल्ली आनी बरें चलयलेलें. पूण आयज आमच्या मदें तो ना. पूण देवाक जाय जाल्यार आमकां मेवना न्हू. ओके, एनी हांव. आनी आतां तेजो पोस्ट वॅकेंट आहा. तो आतां भरून काडला पळय, ऑलरेडी भरपाक हें केलो. इलेक्शन कमिशनरान डिक्लेअर केलें आनी लोकांनी फॉर्मां भरलीं. पूण म्हाजें म्हणणें कितें, आतां जनरल इलेक्शनाक 6 ते 7 म्हयने उरल्या. चड करून म्हणटा ह्याच वर्सा जातलें. फुडल्या वर्सा म्हणटा कितें लेडीज कितें तरी बर्ड अशें कितें तरी चड करून ह्या वर्सान जातलें अशें म्हणून सुत्रां सांगता. जाल्यार 6 ते 7 म्हयने आहा जाल्यार म्हाज्या कोंतान इलेक्शन तशें करपाचें न्हू. मे बी आय एम रॉंग, दीस इज माय थिंकींग, मे बी आय एम रॉंग. पूण म्हाज्या हितून एक इलेक्शन करता जाल्यार कितलो लाखांनी देस्पेस जाता तुमी जाणा. आनी हे सगळे आमचे पब्लिकाचे पयशे न्हू, आमचे पब्लिकाचे पयशे मरे. आनी सगळे ऑफिसरांक आनी स्टाफाक त्रास मरे एका इलेक्शनाक. आनी 6 म्हयने 7 म्हयनेच आहा जाल्यार इलेक्शन कमिशनर हे तसोच दवरपाचे पोस्ट आनी सोमते जनरल इलेक्शनाक कंप्लीट करपाचे. तुमकां दिसना? तुमकां कितें दिसता तें तुमी सांगा. जर 6-7 म्हयने उरले इलेक्शनाक हो पोस्ट भरपाचो न्हू. बेस्ट गव्हर्मेंट देस्पेस आमच्या पब्लिकाचे पयशे वेस्ट. म्हाज्या कोंतान तो तसोच दवरपाचो आनी जनरल इलेक्शनाच्या टायमार सगळ्यांच इलेक्शनाक घालपाचो. तुमकां कितें दिसता सांगा. मे बी आय एम रॉंग. ओके, दुसरें सांगता तें पळय. आतां पणजेचेंच पळया तुमी, बाबू जिखलो न्हू आनी तो जिखपाचोच. कित्याक तेणें खरें सगळ्यांचें बरें केलां आनी तो लोक कितें कितें म्हणटा पूण तो लोकांची कामां कोत्ता आनी देखून ताका लोक निवडून हाडटा. तो बेश्टी फॉल्स आश्वासनां दिना तुमकां. अशें कोणी कितें मागूंक गेलो जाल्यार तशें हें करना, रोखडें दिता तुका मॉनिटरी पयशांनी वो सगळे भशेन हेल्प करता. देखून ताका लोक निवडून हाडटा. आतां गेले फावट तेजो चेडो बाब रोहीत मोसरात मेयर आहलो आनी तेणें खरें म्हटल्यार यंग बॉय पूण बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन चलयलें म्युनिसिपालिटीची. कित्याक इज रियली कूल गाय सारको. आनी तो तुका पेशंटली आयकोन घेवपी, असो वडवडो न्हू. म्हाका दिसता ब्रिलियंट मनीस कसो. कित्याक ब्रिलियंट पर्सन. तो तुजें पेशंटली आयकोपी आनी कूल टायप सारको. बरें तेणें चलयलें म्युनिसिपालिटी. बरें, आतां बाबुशान स्टेटमेंट कितें केलां, तेका आपूण असेंब्लीच्या इलेक्शनाक बसयता म्हणून अशें. आनी तो बाबूश बसयलो जाल्यार तो 100 न्हू 200% येता. कित्याक बाबूश जो कोणाक नॉमिनेट करता सगळे ताका सपोर्ट करता. बाबूशाचो चेडोच म्हणून न्हू, पूण तो 100% 200% येता आनी तो कडेन मिनिस्टरीच जावंक शकता. पॉसिबिलिटी आहा. कित्याक रायट नाव बाबूश इज अ पावरफूल गाय, पावरफूल पर्सन. पॉसिबिलिटी आहा. मीन तो जिखोन येतलो आनी मिनिस्टर जावंक शकता. पूण हांव कितें म्हणटा, म्हाका दिसता तें हांव तुमकां सांगता. आतां बाबूशान परत तेका 6 म्हयन्याक मेयर केला आनी 6 म्हयन्यांनी तर इलेक्शन डिक्लेअर जालें. परत तेणें रिजायन करचें पडलें आनी असेंब्ली इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक. जाल्यार 6 म्हयन्यांकूच लागून हो पोस्ट भरप म्हाका जाल्यार सारकें दिसना. कित्याक इट इज वेस्ट ऑफ पब्लीक मनी न्हू. तुमकां दिसना? हांव कितें म्हणटा नाल्यार 6 म्हयन्यांक तुमी आफ्टर 6 मंथ्स बाबूशाच्या मनान कोणाक तर मेयर करपाचो आहा तेका आतांच करपाचो. आनी इलेक्शन तेका रिजायन जावपाक परते करपाक गरज पडची ना. आतांच करपाचो.
आनी बाब रोहिताक तसोच दवरपाचो विथीन 6 to 7 months इलेक्शन डिक्लेअर जातलें. तुमकां कितें दिसता तुमी सांगा. मे बी आय एम रॉंग. दीस इज वॉट माय थिंकींग. 6 म्हयन्यांकूच लागून तो तेका पोस्ट मेयर केलो आनी 6 म्हयन्यांनी रिजायन जालो. इट्स अ वेस्ट ऑफ मनी न्हू. तुमकां दिसना? तुमकां कितें दिसता सांगा. मे बी आय एम रॉंग. बरें, दुसरें आतां पळय, गोंयची पॉलिटिक्स तुमी जाणा पळय, सगळे एकठांय अलायन्स करूंक सोदता आनी बीजेपी उडोवंक सोदता. बट तुमकां दिसता इज इट सो इजी? पयलीं काँग्रेसाक डिमांड आहलो गोंयांत. कितलीं वर्सां लोक काँग्रेसाक मानताले आनी तांकां वोट कोत्ताले. पूण काँग्रेसाची मेंटॅलिटी कितें? क्रॅब मेंटॅलिटी, एकामेकाच्या पांयांक धरून ओडपाची. आतां फाटल्या तेन्नाच पळय काँग्रेसचे 17 कितें आहले, म्हणजे मेजॉरिटी जालेली. पूण काँग्रेसाची बीजेपी जावच्या पयलीं काँग्रेसाची मेजॉरिटी जालेली. पूण कितें केलें? हे सगळे भातरे धोंकरे मोरोंक पावल्या, तरी ते आशा ती चीफ मिनिस्टराची जावपाक. देखून ते कितें केलें? पर्रीकारान चान्स घेतलो. पर्रीकार इज अ ब्रिलियंट पर्सन. तेंची मेजॉरिटी जावनूय तुमचो गव्हर्नमेंट जावंक ना. कित्याक? क्रॅब मेंटॅलिटी काँग्रेसाची, गोंयच्या काँग्रेसाची. हे सगळे मात्रे धोंकरे मोरोंक पावल्या, तांकां ते कोदेलाची आशा. हांव चीफ मिनिस्टर जाता तो जाता, तूं ना हांव जाता. तेका लागून पर्रीकारान चान्स घेतलो आनी तेणें आपणाचो गव्हर्नमेंट फॉर्म केलो विथ द सपोर्ट ऑफ नाल्ल. आतां नाल्लाक तुमी म्हणटा परत आतां काँग्रेस आतां पयलें घेवंक सोदता. पूण तुमकां खबर ना, ह्या नाल्लानूच बीजेपी हाडल्या गोंयांत. जाणा तुमी? नाल्ल पर्रीकार साहेबाक जॉयन जालो आनी तेन्नाच ती बीजेपी फॉर्म जाली गोंयांत, बिकॉज ऑफ नाल्ल. म्हणजे आतां तुमी परत काँग्रेसान तेका हाडूंक सोदता. बरें, दुसरें कितें हांव सांगूंक सोदता तें पळय. आतां फाटल्या दिसांनी आमचो बाब विरेश बोरकार उपासाक बोल्लो न्हू आझाद मैदानार. कित्याक बोल्लो? ते 39A ते कितें हाडला पळय सेक्शन, तेका लागून. आनी ते सेक्शन कोणें हाडलेलें? बिस्वजीत राणेन. आनी ते 39A कितें म्हणटा तें सेक्शन कितें? तें मास कन्वेशन. तें तो सेक्शन लायलें जाल्यार आख्खें सगळीं शेतां दोंगर कसलीच आडखळ नासतना काबार करपाची. तेका लागून विरेश बोरकार आनी सगळे उपासाक बसले आनी सीएमान तें बील फाटीं घेतलें. एक बरी गजाल. बरें, दुसरें कितें जालां? हेंच बील नाल्लान हाडलेलें तेन्ना तो टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर आसतना पर्रीकाराच्या टायमार तरी बी म्हणून. बरें, पूण तें कितें? सेम तें सोरो तोच पूण लेबल दुसरो. तेंच बील 39A आनी 16B. बील सोरो तोच पूण लेबल दुसरो. जेन्ना नाल्लान पळय तें हाडलेलें तेन्ना तुमी कोणूच उपासाक बसोंक ना. आनी पयर हांव पळयतालो आतां आरजीचो आमचो बाब विरेश तो उपासाक बसला आरजीचो. कित्याक? विश्वजितान तें बील हाडलां म्हणून. आनी तेन्नाच हांवें पळयलां हो आरजीचो सुप्रिमो पळय आहा न्हू मनोज परब, तो नाल्लाच्या हातीक धरून आमी दोगूय एक म्हणून दाखयता. आनी हांव कितें म्हणटा, हें बील तुमी विश्वजितान हाडलां म्हणून तुमी उपासाक बसले तुमी आरजी, जाल्यार हेंच बील पयलें 16B म्हणून नाल्लान हाडलेलें. जाल्यार तेन्ना उपासाक बसोंक ना तें सोड. आनी तूं तेच्या हातीक धरून आमी दोगूय एक म्हणटा, युनिटी म्हणटा. फाल्यां कितें जातलें? फाल्यां तुमकां युनिटी जाय जाल्यार तुमी विश्वजिताकूय भितर घेतले. तुमचे विश्वास ना अशें दिसता म्हाका. बरें, दुसरें कितें जालां पळय. आतां हो विरेश बोरकार पळय म्हणटा न्हू, तो खरो नीज गोंयकार आनी तो असो सादो मनीस न्हू. तो इज द ग्रँडसन ऑफ ए फ्रिडम फायटर. तेजो ग्रँडफादर झगडला आमच्या गोंयाक लागून. ही इज रियल गोवन. आनी तो उलयता तें पळयलां तुमी, तेजी भाशा पळयल्या तुमी, रियल गोवन भाशा. आनी तो
सुप्रिमो मनोज परब उलयता तें पळयात तुमी. चुटकी मुटकी कोंकणी. हे थोडे मायग्रंट येवन गोंयांत सेटल जाल्या पळय आनी ते कशी कोंकणी उलयता. मुद्दम तुमी ऑब्जर्व करा. तेजे कोंकणी उलोवप आनी आमच्या विरेश बाबाचे कोंकणी उलोवप तुमकां कितें जाता तें ऑब्जर्व कोणाचें सारकें जाता तें पळया. आमचो विरेश बाब ओरिजिनल गोंयकार आनीक तेजो इज अ ग्रँडसन ऑफ अ फ्रिडम फायटर आनी तेजी कोंकणी उलोवप सारकी प्युअर आमची गोंयकारांची. पूण हो मनोज परब पळय उलयता न्हू तो ठाणें टोणें अशें कितें तुमी मुद्दम ऑब्जर्व करा. ती मायग्रंटाची टायप उलयता आनी अशें हांव तेजें एक्झॅक्टली नको तो हांव तें सांगूंक शकना. पूण लोक म्हणटा तो म्हणटा मायग्रंट हिंगा कितले वर्सां सेटल जाला. ही इज नॉट ओरिजिनल गोवन एंड आय डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू. दीस इज वॉट पीपल टॉक. ही आयकलेली खबर. तो म्हणटा हांगा सेटल जाला ओरिजिनल गोंयकार न्हू आनी हितून गमता ती कोंकणी उलयता तेजेर मातसो डावट येता. हें करून आतां तुमी चिंता कंपेर करा दोगांय मदें कशें कितें पळय तें. ओके ओके तो पर्रीकरच्या टायमार हेंच बील नाल्लान 16B करून हाडलेलें आनी सडनली कितें जालें पर्रीकर एक्सपायर जालो आनी पावर पडलो आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या हातीन आनी तो चीफ मिनिस्टर जालो. पूण आतां आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत कितें तेजी ब्रिलियंट ब्रेन तो उगीच रावता कोणेंय कितें जाल्यार आयकता पूण फायनली आपणाक जाय तेंच करता. कितेंय ताका मस्को लायलो जाल्यार पासून गमता ताका सगलें. ब्रिलियंट ब्रेन मरे तो. पूण जेन्ना तेणें हातीन घेतलें पर्रीकर एक्सपायर जालो तेन्ना आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान चीफ मिनिस्टरशीप घेतली ताका मेवली चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना ह्या नाल्लाक तेणें अशें मुसप खंय पाट करून भायर मारलो. कित्याक तो जाणा शाणो मनीस तो आमचो CM कसो तेणें पट करून मुस्काक भायर मारता एका काडून भायर मारलो. मागीर हो तेजी रिवेंज घेवंक लागलो. कोल्याक द्राक्षां मेवना जाल्यार द्राक्षां आंबट म्हणटा तोचली ही गोश्ट. आनी आतां तो अलायन्स करूंक सोदता सगळ्यां कडेन. पूण ही एक तो तर गोंयचो CM जायत गोंयान उरला तेंय काबार रे बाबा अशें लोक म्हणटा. गोंयान उरला तेंय काबार म्हणटा. बरें दुसरें आतां सगळे अलायन्स करूंक सोदता. आमचो कोण तो आम आदमी पार्टी आनी सगळे जॉयंट जावंक सोदता. आनी आम आदमी पार्टीक फरेंच होप आसलो गोंयान 50-60% येवंक शकताले आम आदमी पॉसिबिलिटी आसली. पूण कितें जालें तो केजरीवाल येयलो आनी बॉम्ब घातलो. हांव सदांच चिंतालो तो केजरीवाल इज अ ब्रिलियंट ऑफिसर म्हणून द रँक ऑफ ए IAS ऑफिसर ब्रिलियंट असो तो इज अ ऑफिसर बेस्ट ऑफिसर तो ब्रिलियंट. आनी तो अशें कशें उलयलो काय म्हणून क्रॅब मेंटॅलिटी. अरे तुमकां होप आहा तुमी काँग्रेसा कडेन अलायन्स करूंक सोदता जाल्यार तूं आतां काँग्रेसाचेरूच अगेन्स्ट उलयता ही कोल्ली मेंटॅलिटी तुजी. हांव सदांच चिंता व्हडलो ब्रिलियंट म्हणून पूण थंय उलोवप सारकें तें उलोवपाचें न्हू तेणें तोंडाची दार काडली आनी निमाणें ताका लागून आतां सगळेच आम आदमी पार्टीचे सोडून गेले. पयलो सद्या आमचो बाब अमित पालेकर तो प्रेसिडेंट आहलो तेजो ताणें खूब हार्ड वर्क केला ताका आम आदमी पार्टीक हें करून ताकाय तें वायट दिसलें. ताणें सोडलें. तेच्या उपरांत आनी कोणाक प्रेसिडेंट केलो तेणें घेवंकूच ना प्रेसिडेंट म्हणटा घेवन रोखडीच सोडली आनी कितलेच जाण आम आदमी पार्टीचे मनीस रिजायन जाले. तो आतां आम आदमी पार्टीक होप ना रे. आसलो पूण केजरीवाल येयलो बॉम्ब घातलो आनी ते पाड घातले. आतां म्हाका दिसना आम आदमी पार्टी येतली म्हणून. बरें आनीक आहा कोण काँग्रेस आनी काँग्रेस आतां सद्या ते दवडना. काँग्रेसाचें एक तुमकां सांगता हांव. काँग्रेस हायकमांडान तर गोंयचे काँग्रेसाक एकाच मनशाक तर प्रेसिडेंट करीत जाल्यार काँग्रेस परत येवंक शकता परत फॉर्म जावंक शकता. ती जाल्यार आमचो बाब एल्विस गॉमिस तेका तर प्रेसिडेंट करीत काँग्रेसाचो गोवा काँग्रेसाचो तो सगळे जाग्यार घालतलो. कित्याक तो सादो मनीस न्हू. इज अ ब्रिलियंट ऑफिसर मरे रँक ऑफ IAS ऑफिसर मरे. तो सगळे जाणा मरे. सगळे जाणा तो. आनी दुसरें तो करप्टूय न्हू. तसो व्हेरी ऑनेस्ट. पूण तेका ते करचें ना. कित्याक करचें ना तांकां तसलो मनीस नाका. कळ्ळें न्हू. हांव आनी कितें सांगू अशें लोक उलयता. ओके फ्रेंड्स
म्हाका दिसना फुडें आतां कोणाची युनिटी जातली. आम आदमी तर पडलेच भायर. दुसरे आरजी आनीक काँग्रेस. एएमजी म्हणटा हुंय दोसता मॅग्नेट खंय. फाल्यां हेंची मेजॉरिटी जाली जाल्यार ती थंयसरली सुट्टेली हिंगा दोसतली येवन तल्ली. तर आरजी एंड काँग्रेस आनी नाल्लाक घेवंक सोदता ते. बरें नाल्लाक तर घेवंकूय ना, दुसरी भिरांत आहा. तो बेश्टे सगळ्याक कॅन्डिडेट घालतलो मरे आनी तुमची मतां फोडटलो. तेकाय घेवचो पडटलो. पूण इतलेंय करून पासून म्हाका दिसना बीजेपीक उडोवपाक जातली म्हणून. That's what I feel. Maybe I am wrong. Okay, friends. Thank you for watching. Take care and God bless you.